तुम्ही दुसऱ्या भलत्याक जर हाऊसिंग दिताय जाल्यार जे लँड लुजर आसाय तांकांय हाऊसिंग जाय, कित्याक दिवचे न्हू? म्हज्या बोळसांतले तूं काडटा आनी कोणा दिता? म्हज्या बोळसांतले काडटना तूं म्हाका 12 रुपया दिता आनी तूं आज विकता 18,000 सरकार धंदो करूंक बसला हांगा? सरकाराचें काम धंदो करपाचें, सरकाराचें काम न्याय दिवपाचें लोकांक. हो न्याय मागता आमी, काय ना. हाऊसिंग बोर्ड आयले जाल्यार सुप्रीम कोर्टाक वयतले, तुमी अपील करतले? आमकां कांय खबर ना, खंयची हायकोर्टाच्यो खबरो सांगता आनी हायकोर्टान जर ऑर्डरी अश्यो घेतल्या त्यो लोकांक कळय नासतना घेतल्या त्यो आमकां चॅलेंज करपाक ओपन आसतलें. हें व्हडली प्रॉब्लेम ना, हें कांय टेन्शन ना. हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या आनी हायकोर्टान ऑर्डर दिली म्हणटा तें व्हडली लिगली म्हाका जाल्यार दिसना कितें प्रॉब्लेम आसतलें. त्यो ज्यो हायकोर्ट ऑर्डरी तुमी सांगताय तेजेर आमी स्टडी करून आमी कितें करतले. पण हो लोकांचो डिमांड, ही लोकांची चळवळ, हांगा हायकोर्ट पडपाक शकना. 25,000 लोकांक कोणाक काडून दिले ते भशेन 1,01,000 परती दियात, तितले आमची मागणी नंबर 1. हांवें पयलीं सांगलां. आनी ना जाल्यार जे जनते बरा पडटा ह्या कोंकणीच्या तांचे खातीर कितें तरी करपाचें. हांव सांगता, तेन्ना हांवें सांगलें जसो कुर्का बांबोली तेन्नाच्या फुडाऱ्यान सांगलें कुर्का बांबोली तुमी स्कूल कॉम्प्लेक्स केला, तशी स्कूल कंजेशन सुद्दां हें हांगा कमी करपाक स्कूल कॉम्प्लेक्स सुद्दां हाडून थंय एकोमोडेट करपाक जाता. जागो व्हडलाच तो, आनी तितूंतलो थोडो परतो दिलो म्हणून व्हडली कांय ना. सो आमी एक कंप्लीट डिटेल प्रपोजल सीएमा फुडें मांडटले. आमकां कितें जाय तें. हांव एक इतिहास दिता. आतां न्ही ओसोण्या फंक्शन आयिल्लो, म्हाका ताणें फोन केलो, अरे आपण ओसोण्या तुगे तो प्लॉट चोवपा जाल्यार येता म्हण हावसिंग कॉलनी कोण, पूण तुगे गाडी घेवन आपण ऑफिशियल येवपाक नाका. बट म्हणलें आनी फळें वचली ताका दोळ्यांतल्यान दूख आयली आनी म्हणून लागलो, आवय इतली बरी सुवात हावसिंग बोर्ड गाडयांक दिवपाक म्हणालो. शी ना म्हणलो, आपण सीएमा सांगता म्हणलो. आनी तेमी ती बंद करपाक तयार केली. तितून कांय लोक येयलो आनी ती म्हणलो हावसिंग बोर्ड आहा ती सुदा दिया म्हणलो. आनी सुदान घेवपाक केली आनी सुदान तांकां एक चॅक पासून दिली 5 crore आनी कितें आसतलें पावेल बिस्तेन हें आसलो थिंगा ऑफिसर. खुशाल जाले आनी म्हाका फोटो बी धाडले, म्हाका फायली आहाय आनी पेपराचेर आयिल्ले की बाबा ती आतां हावसिंग बोर्डाची कांय ना, ती प्रॉपर्टी आतां सुदा जाली. आमी सुसेगाद आमी एज्युटेशन बंद केलें, आमी एक कमिटी काडू आसली ती बंद केली, आमी सुसेगाद हावस. अकस्मात आतां आयकूं येता कितें हायकोर्टाक कोण गेलो. आतां पयलीं सद्यार आमगे डिमांड आसतो म्हणटा तो हे पेमेंट केलो तो हावसिंग बोर्डान सुद्दां तो ऑफिसर कोण तो करपा जाय. पेमेंट दिलो तो आतां दिवप आनी फाटल्यान घेवप मी फकाणां जाल्ल्या भशेन जाल्ला. तेजेर हें करपा जाय. आरटीआय व्हडली मागलो कडेन आसा आनी आमकां बरें बरें बुद्दोन आमगे आदोगाद आहाय, आमचे गांवचे आहाय, तेमी आमकां सांगला तुमी हें घेयात, ही बरी केस आहा. कित्याक अरे पेमेंट कोताय आनी तुमी म्हणटाय ट्रान्सफर जाली, सगळें जालें आनी हें केलें आनी आमको हावसिंग कोणाय आस आमगे गांवच्या लोकांक आमी सांगलो तांकां तुमी ही आमगे लोकांक पचून दियाय, ना जाल्यार एक कितें बरो प्रोजेक्ट कोण्या भुरग्यांक फायदो जाता तसलें एक कितें हाडे म्हणून. हांवें एक प्रोजेक्ट दिलो तांकां की सगळें एक स्कूल कॉम्प्लेक्स और एक एकेडमी करुया म्हणून सगळी आनी सगळीं आमगे पळय कुंकोळी स्कूल आहा थिंग कंजेशन जाता. 3 हाय स्कूल आहाय, हायर सेकंडरी आहा, कॉलेज आहा, पार्किंग जाग ना, कित ना ते सगळे हाडया हिंगा बरे भशेन करुया. तितून फक्त एक आमचो ग्राउंड पळय आहा, पांजरकोण रिक्रिएशनल सेंटर म्हण तेजो ग्राउंड आहा पळय आमगेलो इतलो वर्सांचो, तो ग्राउंड सांबाळया आनी तो आमी उजा करतले आनी सगळ्या भुरग्यांकूय उजा करपाक दिया. एकदम बरी आयडिया म्हणली. हितू एश्युरन्स दिता आसतना सडनली हें कितें जालें म्हणून म्हाका समजना. आतां आमच्या भुरग्यांनी फुडाकार घेतला. आमी आसतले हांव एकूच सांगता हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान गरज पडल्यार आमी थिंगा हंगर स्ट्रायक पावन करतले, कित्याक आमच्या गांवांक इजी जोड दिनाका. आनी पयलीं सद्याक आमी एक्सपोज करूंक सोदताय हो कोण आहा तो हेच्या फाटल्यान. कित्याक जेन्ना बाबू आजगांवकार मिनिस्टर आसलो तेणें फातर घालपाक गेलो थिंगा फोर्सिबली. आमी सगळी गांवच्या लोकांक रातच्या मिटींग केली आनी आमी गेले आनी बाबू सांगिल्लें बाबा तूं हिंग फातर गायना, हावसिंग बोर्ड नाका. फोर्सिबली पुलीस फोर्स घेवन येवन घालपाक स्टार्ट केलो आनी त्या वेळार हांव वस्ती करता म्हणून आनी म्हाका अरेस्ट केलो. तितून एमएलए लोकल एमएलए आसलो जोकी तोय आयलो, तेकाय बी आमी दोगांकूय डिटेन करून भितर उडयले आनी ताणें फातर गेलो. पूण त्या फातराची कांय खबर ना. पूण त्याच खबरान आमचें एक उतर दिल्लें नो मोर हावसिंग बोर्ड म्हणून. पूण कितें जालें म्हणून आमकां खबर ना. एकूच सांगो सोदिता जरी तर थिंग हावसिंग बोर्ड येता आमी सगळे भुरगे बायलो दादले जाणटे नेणटे म्हण आसतना आमी थिंग हंगर स्ट्रायकार रावतले, पूण केसोय तो हावसिंग बोर्ड करूंक आमी दिवपा न्हय. हावसिंग प्रोजेक्ट हो जेन्ना आमचो एक्स यूडी मिनिस्टर जोकी आलेमांव
हो आमचे कुंकळकार लोकां सायडीक रावल्लो पयलीं आनी तेणे हो एक खंयची भारतीय एअरटेल म्हण एक कितें प्रोजेक्ट येतालो तो बंद केल्लो लोकांक नाका म्हण आमगे गांवच्या लोकांक नाका म्हण आतां सडनली हो वयर येयला लोकांक तरी कांय खबर ना पूण म्हाका जाल्यार खबर आसा 3 म्हयने पयलीं म्युन्सिपालिटी बी बोवाळ जालो तो आतां म्हाका दिसता लोकल कावन्सिलरान बी लोकांक सांगपा जाय बाबा हिंग कितें येता तें हिंग एक वस्ती येता काय हिंग घाटे आण घालता ते आज गोंयकारपण म्हण ते आनी उरली ना हिंगा गोंयकार तितूंक जालाय दिसता अशी एक ट्रेंड जायत येयला आमगे कुंकळे म्हणल्यार कितें जॉग्राफिकल आमगे सिस्टम दुसरे आसा कुंकळे बांयचें उदक हें तें आनी इवन आज आमगे इंडस्ट्री पोल्युशनाचेर तेजेरूय आतां हेजेर उलयता हें जें दिश्टी पडटा तें हिंग जें हावसिंग प्रोजेक्ट येता हो कुंकळे सारके विलेजी न्हू हिंगा आमगेले दुसरी भशेन सोशल सिस्टम आसा इकोसिस्टम दुसरी भशेन आसा आनी हो जरी प्रोजेक्ट जरी गव्हर्मेंटान चिंतला हाडून कुंकळकारांक अड्ड्यार घालपाचो जाल्यार कुंकळकार सक्षम आसा की हें बंद करपाक आनीक हांव रिक्वेस्ट करता आमगे ऑनरेबल एलओपी आनी एमएलए कडच्यान युरी आलेमा कडच्यान की हो कुंकळकारां नाका जसो तेज्या बापायन हो बंद केल्लो पयलीं एक कितें येवपा प्रोजेक्ट तसो हेणे ठामपणे रावन हें बंद करचें म्हूण सरकार तरी आमचेर अन्याय करता कुंकळकारांचे स्पेशल टार्गेट जाता अशें म्हाका दिसता बिंग एन एक्टिविस्ट फॉर सो लॉंग कुंकळकारांक सरकार मुद्दम टार्गेट करता कोणाक त्रास करपा तें कळना एक इंडस्ट्री पोल्युशन करता हिंगा मायग्रंट चड जाले आसा आतां हिंगा एक हावसिंग बोर्ड हो हावसिंग बोर्ड कोणा अड्ड्यार हाडून मारूं सोदता हीच उतर उलोवपा पडली तो हावसिंग बोर्ड काडाय आनी तुमच्या अड्ड्यार खंय वळोन तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी माराय कुंकळे म्हणले की ना लँड ऑफ फ्रीडम फायटर आयज आमकां कळून आयला की ही चारामडी जी जमीन आसा ही कांय वर्सां पयलीं हावसिंग बोर्डा खातीर ही एक्वायर बी जाल्ली तेन्नाचे आमचे आदले युडी मिनिस्टर बाबजोकी आलेमांव हाणें हेका स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घेतलें आनी आयज कालांतरान लकीली तेचो चलो आज आमच्या कुंकळ्याक एमएलए आसा आनी आमकां ठामपणे विश्वास आसा की युरी आलेमांवाचो हेका विरोध आसतलो म्हणून आयज जशे लोक जमल्या लोकांक कळ्ळा की हिंगा हावसिंग बोर्ड परत येवपाचो आसा म्हणून तेन्ना त्या वेळार लोकांनी हिंगा हावसिंग बोर्ड बंद केल्लो आनी सांगिल्लें की इन्स्टिट्युशनल हब करचो म्हणून सो आज एड्युकेशनल जर हब हिंगा करता जाल्यार तो कांय प्रमाणे लोकांक फायदो जातलो हें आयज लोकांक कळ्ळा सो हेका लोकांनी स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घेतला आनी आतां मिटींग जाला आनी आमचे जे ही पळय आतां पांजरकणी वेरोडा आनीक ही जी एरिया आसा ही सेपरेट रेव्हेन्यू विलेज आनी ही एक दवरपा खातीर आमचो तेंको पांजरकणकारांक सगळ्या सदांच आसतलो कळ्ळें न्हय आनीक जर हावसिंग बोर्ड हिंगा येता जाल्यार आमी ठामपणे हेका विरोध करतले